आयचो हो तेस आमी भेटोया पिडेन कोश्टवतेल्या मनशां पासून.
सुरुवाती का मी गीत घेऊया A5 पेज नंबर 3 A5. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सोफे असो. तुमचे सोवे असो.
प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज नोवेनाचो दुसरो दीस. आयचो विशय जावन आसा कुटुंब मजबूत करुया, जेजूक गोवाय दिवया. भावार्थ जावन आसा क्रिस्तांवपणाची बुनयाद. ही मुळावी शिकवण आमच्या कुटुंबान सुरू जाता. आमची आवय बापूय जावन आसा प्रथम संदेशकारां ही जाणवाय दिवंक. आमच्या गोराब्यांत मागण्या उदेशी देवाच्या उतरा वरवीं सांगाती कोत्तेल्या गोरच्या वावरा उदेशी एकामेका सोवें हुस्को ह्या सगल्या गोडितांनी आमकां दिसून येता. कुटुंब मजबूत करुया, जेजूक गोवाय दिवया. हो विशय नियाळटना आमचे गोराबे एकवटाचे, भावार्थाचे आनी मोगाचे नमुने जावंक मिसा बलिदानांतल्यान बापा लागीं आमकां आनी भुरग्यांचो कुरीस समुदाय कितला उबो वाडो समुदाये पासत मागुया. पुणे भावनो सगळीं आमी देवाची कुटुंब, देवाची वांगडी. तर देवाची वांगडी कशी सगळीं आमी एकठांय जाल्ली आसात. आमच्या कुटुंबान भावाट विस्वास मोग आमी उचारुया आनी देवाचो अनुभव घेवया. तर हेच देवाचें उतर ह्या नोव्हेनाच्या दिसांनी सादवतले आमच्या कानार. ते आमच्या काळजा मनान रिगोवन ह्या मिसाचे भेटेन वांटो घेवया. सगल्या आमच्या सालयच्या फिरगोसकारांक आनी संवसारा पासत जी पिडा येयल्या ती जेजून बेगीस काबार करूंक आनी सगल्या आमकां कुडीवतम्याची भलायकी दी म्हूण आमी मागुया. हे पवित्रतेन फावो परिवाट घेवचे खातीर आमची पातकां उडकून घेवया. काळजांतान दूद दोत्तल्यांक बोगसडे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोमया काकुतकर. सोमया काकुतकर, तूं पातक्यांक आपयलाय क्रिस्ता काकुतकर. क्रिस्ता काकुतकर, आमचे खातीर विनंती कोच्च्याक तूं देवपाच्या उजव्याक बसलाय सोमया काकुतकर. सोमया काकुतकर, सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. आयज आमी किरेतपणी मागता एका कुटुंबा पासत आयज बर्थडे ऑफ नेशविन डिमेलो. मे एवरी डे ऑफ युअर लायफ बी फिल्ड विथ ब्लेसिंग्स ऑफ गुड हेल्थ एंड स्ट्रेंथ. मे गॉड ब्लेस युअर लविंग पेरेंट्स, सिस्टर एंड नाना एंड डियर वन्स. ह्या कुटुंबा पासत आमी मागुया. प्रार्थया. देवा, तुजेर पातयेतल्यांक तूं सांबाळटाय. तुजे वेळे कितेंच पवित्र न्हय, कित्याकूच मोल ना. ओदीक तुजी काकूत आमकां दाखय आनी आतां आसतना आमचें काळीज सदांकाल तोखतेल्या देण्याचेर दवरच्याक सोदतेल्या वस्तूंचो ह्या जिवितान फावत उपयोग करूंक तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलोवन व्हर. आमच्या सोमयाव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या पवित्रत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. बागयोन जोवाचे पयले चिटी वेले वाचप. म्हज्या अपुरबायेच्या भुरग्यानो, एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग म्हणल्यार देवाक करचोच आनी जो कोण मोग करता तो देवा तावन जल्मला आनी देवाक वळखता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना, कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारान धाडलो. हातून देव आमचो मोग करता म्हूण
उगडापें जालें. हांव मोग म्हणटा तो हो. आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केला तो. आमची पातकां नाटक करूंक बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग दाखयला तो. म्हज्या प्रितीच्या भुरग्यांनो, देवान जोर आमचो इतलो मोग केलो, आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. देवाक कोणेंच कदींच पळोवंक ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमची सोवें जियेता आनी ताचो मोग आमची सोवें संपूर्णायेक पावता. ताणें आपलो आत्मो आमकां दिला. हे कुणे वरवीं आमी ताची सोवें जियेता आनी तो आमची सोवें जियेता म्हूण आमकां कळून येता. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो तारूक कसो धाडलो म्हूण आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयलां आनी हाची आमी गोवाय दिता. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण मानून घेता, ताची सोवें देव जियेता आनी तो देवा सोवें जियेता. देव आमचो मोग करता, हो मोग आमी ओळखून घेतला आनी ताचेर आमी विस्वास दवरला. देव म्हळ्यार मोगूच. जो कोण मोगांत जियेता तो देवा सोवें जियेता आनी देव ताची सोवें जियेता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो स्वभाव चाकून घेयात आनी पळयात, सोर्वेस्पोर कितलो मोवाल घोर. सगळीं म्हणुया. चाकून घेयात आनी पळयात, सोर्वेस्पोर कितलो मोवाल घोर. सगळ्या वेळार सोर्वेस्पोराक दिनवासतलो, ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. सोर्वेस्पोरा सोवें म्हज्या आत्म्याक व्हडवीक मेळटा. हें आयकून कालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सोर्वेस्पोर कितलो मोवाल घोर. म्हज्या सांगाती सोर्वेस्पोराची किर्ती गाजोयात. एका ताल्यान सगळीं ताचें नांव वखाणुया. सोर्वेस्पोराक हांव आशेवन सोदतां. तो म्हाका जाप दिता आनी सगळे म्हजे आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सोर्वेस्पोर कितलो मोवाल घोर. ताचेर दोळे रावून रावात. तुमी संतोशान मुरगोडटल्यात. तकली पोंदाक घालून तुमकां कदीच पडची ना. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोर्वेस्पोरान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सोर्वेस्पोर कितलो मोवाल घोर. ताच्या सेवकां भोंवती वेदो घालून सोर्वेस्पोराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात, सोर्वेस्पोर कितलो मोवाल घोर. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस भागी. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सोर्वेस्पोर कितलो मोवाल घोर. भोगतानो, सोर्वेस्पोराची भोक्ती करात. ताची भोक्ती करतल्यांक कांयच उणें ना. तोरण्या शिवांक पर्यंत उपास तापास काडचो पडटा, पूण सोर्वेस्पोराची वाट पळोवन आसात तांकां बरें कांयच उणें जावचें ना. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सोर्वेस्पोर कितलो मोवाल घोर. सगळीं उबी रावया. कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे तांय येतल्यो म्हणटा सोमी.
सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसू तुमचे सोबे आसू लुका परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेसू एका गांवान भितर सरलो आनी मार्ता नांवाचे एके बायलेन आपल्या घरान ताका सुनिमान केलो. तिका मारिया म्हटलेली एक भयण आसली. ती सोमयाचें उतर आयकूंक ताच्या पांया लागीं बसून रावली. पूण मार्ता घरच्यांनी राटांनी भारी आरपीत जाली. ताच्या फुड्यान येवन तिणें म्हटलें, जेवणाचो सगळो भार म्हजे भयणीन म्हजेर सोडलो म्हूण तुका कांयच पडूंक ना. ये आनी आत बोट घाल म्हूण सांग तर तिका. आनी परतीपाडून सोमयान म्हटलें, मारता मारता कितल्या वस्तूचे म्हूण दासती तुका, पूण थोड्योच वस्तू एकूच गरजेच्यो. मारयेन बरो तो वांटो विचून काडला आनी कोणाकूच तेचो लागचो तो काण घेवचो ना. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने आनी तुका क्रिस्ता भयणी भावानो, आमी गायनाचो चेलो एक गीत म्हणटा, बापा आमचो तूं मोग कोत्ताय, आमचे मदें जेसूक धाडटाय. ओ मोग ओडकून दिनवास दाखोवंक, आपलें जिवीत तुका भेटोवंक. तुजें कुटूंब एकठांय जाता, भावाट विस्वास मोग उजत्ता. असल्या उतरांनी मोगाचे बाबडे न्हू, एका कुटुंबाचें जिवीत देवाचें जिवीत म्हणूं येता. आनी ह्या पासत मिसाचे भेटेन आमी सुरवातेक भावाट विस्वास आनी मोग उजत्ता आनी हे तरेन देवाक आमी दिनवासता. कोण एक भाव मोगाचे बाबडे न्हू आमचोच सालोयचो, तो आपलो अनुभव एक्सपिरियन्स शेअरिंग आपल्या कुटुंबान ह्या दिसांनी हे मारेकार दुयेंस येयलां आनी ह्या पासत कशी आमी टीव्हीचेर मीस पळयता तो म्हाका सांगतालो. म्हाका दिसलें आयज तुमकांय सांगल्यार अदीक गरजेचें. हो भाव म्हणूं लागलो, जेन्ना आमी इगोर्जेन मिसाक येता तेन्ना आमी रितीन आनी माणसुगेन न्हेसून येता, तशें आमी आमच्या घरा लागीं आमचो टायमींग दवरता. कितल्या वरांचेर मीस जातलें सकाळीं. सगळो आमचो कुटूंब जावं म्हजीं भुरगीं, म्हजीं घरकान्न, म्हजी वडील आसा पळय तीं बरे भाशेन न्हेसोन आमी टीव्हीचेर हे मीस पळयता. जितले हे मिसाचेर हे टीव्हीचेर मीस पळयता तितलो आपलो भावाट आमच्या कुटुंबाचो विस्वास आनी मोग वाडटा. उपरांत यादनीक देवाच्या उतराची म्हणणी कोत्ता, परगोटणी कोत्ता तेन्ना मागीर उपरांत आमी जेवणाच्या मेजार बसून आमकां कितें बरें लागलां, आयज फादरान सांगलां देवाचें उतर, कितें म्हाका बरें लागलां तें आमी एकामेकाक शेअरिंग कोत्ता. आनी त्या मिसाचेर मागीर उपरांत आमी घरान आमी इगोर्जेन येयना दिगून आमी घरान बॉक्स दवरला आनी हे बॉक्स आमच्याच कुटुंबाक आमी दिता तातूंत कितें घालपाक. आनी आमी ह्या बॉक्सान कितेंय तरी दवरून उपरांत म्हजी फिरगोस उक्ती जाल्या उपरांत तें दान हांव इगोर्जेक भेटयतलो. ह्या भावान म्हाका हो अनुभव सांगल्या उपरांत काय बरें म्हज्याय जिवाक बरें दिसलें. मोगाचे बाबडे न्हू, ताचो अनुभव घडयेक आयज तो घडयेक यूट्यूब नाजाल्यार फेसबुकाचेर आसतलो तेन्ना हें शेअरिंग ताका कितलें बरें दिसतलें हें सांगलां पळय तें. आनी मोगाचे बाबडे न्हू, म्हाकाय दिसलें आयज हें सगल्यांक परगटूंक, कित्याक हें मोगाचे बाबडे न्हू आमी दान कोत्ता तें मोगान देवाक कोत्ता. आमी आमकांच न्हय पूण आमी उदारपणान हें आमचे पवित्र सभेक कोत्ता. आनी ह्या पासून मोगाचे बाबडे न्हू आमी साहित्य पावटी घोडेक गुणगुणटा, घोडेक यादनिकाची तिका कोत्ता, घोडेक आमी फेसबुकाचेर हें तें फीडबॅक घालता. आनी हे तरेन मोगाचे बाबडे न्हू आमचें जिवीत घोडेक एक बिया सारकें बरें जिवीत जियोंक शकता
पूण आमी घडयेक आमच्या जिवितान आमी नेर हाडटा आनी ह्या पासून म्हज्या बावडून आयज आमी कुटुंबा वयर नियाळ कोत्ताना म्हाका दिसलें आयज हो विशय एकदम बरो आसा. कुटुंब मजबूत करुया, जेजूक गोवाय दिवया. आनी आमचो बिस्मूथ साहेब जेन्ना ही गवडीक चीट काडल्या तातूंत म्हज्या बावडून ताणें बरी सुचणां दिल्लीं आसा. आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांनी वसूंक जाय तो मोग शांती आनी एकचार एक एक वांगड्याच्या जिवितांतल्यान स्पश्टपणी दिसून येता. तेन्ना आमचे कुटुंब खऱ्यांनीच क्रिस्ती भावार्थाचे परजोडीत साक्षीदार जावंक पावतात. असल्या देखीवंत क्रिस्ती कुटुंबांनी यादनिकी आनी मोटवाची जिविताक जायती आपोवणी उठपून सांग अदीक सोंपें जातलें हातून दुबावूच ना. तर आमचो बिस्मूथ साहेब सांगता ते भाशेन आमचे तर कुटुंब मजबूत जातले जाल्यार म्हज्या बावडीन पयले सुवातेर आमच्या गोरब्यान हें देवाचें उतर पवित्र पुस्तक वाचून आनी सायडमायचो तेज करून देवाचो मोग भुरग्यांच्या काळजान घालून तेन्नाच म्हज्या बावडून हें देव आपोवणें रचून येतलें. जरी तर आवय बापूय जबाबदारी घेयना बरे भाशेन देवाची ओळख दिना जाल्यार आमी जेजूचे गोवाय कशें जातले. हांव ह्या पासत म्हज्या बावडून आमचो तर कुटुंब मजबूत जातलो जाल्यार पयल्या वाचपान आमी आयकलां देव म्हटल्यार मोग. आनी जरी तर आमी देवाचो मोग करिना जाल्यार देवाक आमी कशीं अडकतल्या. आनी ह्या पासत देवाचो तर आमी मोग कोत्ता, देवाची ओळख आमी घेतल्या आमच्या काळजा मनान. आनी ह्या पासत आयज म्हज्या बावडून खेरीतपणी देव सगळ्या कुटुंबाचो मोग कोत्ता हें आमकां थावें आतां देखून देव म्हटल्यार मोग. ताणें आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो मनशाच्या पातका पासत ताका तारण दिवच्या पासत. आयज आमी खेरीतपणी कुटुंबा वयर खबर कोत्ताना म्हज्या बावडून आमी पळयलां कशे भाशेन मार्ताचें कुटुंब तातूंत ताची भयण मारिया आनी लाजारस हें कुटुंब म्हज्या बावडून मोगान विस्वासान आनी मागण्यांतल्यान सादतालें. आनी जेजू बेतोनिया म्हणलेले वाटेन तो येताना तांकां तो भेट कोत्ता कित्याक तो तांचो इश्ट आसलो. आनी ह्या पासत भेट केल्या उपरांत मार्ता आनी मारिया खुशाल जाता जेजू आमगेर येयला म्हणून. आनी मार्ता मातशी आरपीत जाता जेवण करपाक पूण खुशालकायेन हें जेवण कोत्ता. दुसरे वाटेन मारिया एक बरो वांटो विचून काडटा जेजूच्या मुऱ्यान वा पांयाशी बसून तो कितें सांगता. जेजू आपलें उतर जेजू उलयता तें उतर एक एक आपल्या काळजा मनान घडयता आनी मारिया बरो विचून काडटा. पूण दोगांय म्हूण येता सेवे चाकरेची मनशां. आनी हो कुटुंब म्हज्या बावडून खेरीतपणी ह्या कुटुंबान हांवें पळयता एके भाशेन जेजू भेटल्या उपरांत हो मोग आनी विस्वास तांचे मदें वाडटा. भयणी भावांनो, जेन्ना आमी पवित्र कुटुंब आमी नियाळटा मारिया जुसे आनी जेजू ह्या पवित्र कुटुंब म्हज्या बावडीन जरी तो पवित्र पूण तांच्या जिवितान प्रस्न आयलो ना जायत. आमी जाणा जेन्ना बालूक जेजू मारिया आनी जुसे पडून वेता इजिप्टाक कित्याक हेरोड पाटशाय ताका जिवेशी मारूंक सोदता. तांकां हो प्रस्न येयलो ना जायत जरी तो पवित्र. उपरांत म्हज्या बावडून जेजू 12 वर्सांची पिरायेर आसतना तो 3 दीस तांकां मेळो ना. पूण उपरांत म्हज्या बावडून तांकां प्रस्न येयना आपलो पूत खंय गेलो तो. उपरांत म्हणून येता म्हज्या बावडून की जेजूक जेन्ना तो पातक्यांगेर वयतालो टॅक्स कलेक्टरार वयतालो तेन्ना म्हज्या बावडून साकयागेर गेलो तेन्ना लोकांनी कितें म्हटलें जायत ताका हो पोटयो आनी सोरोप येता तसलो मनीस. कित्याक जेजू तर वयतालो तांच्या जिवितान बदलप हाडपाक नवसणी हाडपाक. पूण ताका कितलें म्हटलें ना तेन्ना तांकां प्रस्न येयलो ना जायत. आनी खेरीतपणी म्हज्या बावडून निमाणें जेजून आपलें मिसांव कितें केलें जायत आपूण मरोन खेरीतपणी आमकां ताणें तारण हाडलें. तर आमचें कुटुंब कसलें जातलें मोगाच्या बाबडेन. आमचें कुटुंब खेरीतपणी आमी एकामेकाक मान दिवया. आमच्या कुटुंबान आमचो वडील आसा, आमचो आवय बापूय आसा, ती शिकयतात मार्गदर्शन तांकां आमी एके भाशेन मान दिवया आनी तेंचें आमी आयकुया. एकामेकाक सगळें कुटुंबान पयले सुवातेर तुच्चुरे आसूंक जाय, काकूत दोया मोया. तेन्ना म्हज्या बाबडेन अदीक कुटुंब मजबूत जाता.
आनी खेरीतपणी आमी जेवणाच्या मेजार जेयताना एक एकले न्हय पूण सगळीं बरोबर जेवल्यार काय बरें कुटूंब आमचो मजबूत जातलो आनी शेकी म्हणून येता जबाबदारी आमच्या कुटुंबान आसा जावं आमकां काम दिल्लें आसा जावं कोणीक आमकां एक एक उपाय दिल्लो आसा रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणटा आमी ते बरे भाशेन पाडीत जाल्यार कितलो कुटूंब आमचो मोगाचो जातलो आनी शेवटाक म्हणटा आमी केन्नाच विसरचें न्हय मागणें आमच्या कुटुंबान धरूंक सांगलां ते भाशेन मागण्यांतल्यान आमचें कुटूंब मजबूत जातलें तर तेंच मजबूत जावंक आमचें कुटूंब सगळे आमचे सालयेच्या फिरगोसकारांक खेरीतपणी आमी मागुया आमचें कुटूंब मजबूत जावंक आनी जेजूचे सगळे आमी गोंय जावंक म्हाका आनी तुमकां ह्या मिसाचे भेटेन बोड मागुया. ताला तोयरेच्या वेल्यार आमी गीत घेवया C38 पेज नंबर 44 C38. मोच्या बाबडेनो मोचे आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवपाक मानता असलें जावन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की पयसुवेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा तुझ्या उदारपणान आमकां दिल्याय ती देणी आमी तुका ओपता ती दोयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संस्कारान पवित्र कर आनी सासण सुखांत पावय त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक इबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. वयवशा आमी करूंक पाव. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाचे देवा सर कालेन सरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो निसो आनी आमच्या फायदेचो तुज्या मोगाच्या पुतावरे मनशाकूड तुवें रचलें थंयसर नव्यान आमकां तुजे सारकेचें केलें हे खातीर सगळें रचना आनंदान कोत्ता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका भकंटा तारण मेळोवची परजा सगळ्या ताड्यान तुका दिनवासता तुज्या संता भक्तांची सवतीक देवता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दोलवराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार पोला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. पापा करस पवित तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड द्रगत. आपलेच कोशेन कश्ट मरोंक सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सोमेच घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली कनोफेन दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियात ही मोच्या रोगताची काल्स नोफिया आनी सासणी कोराराचें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारोवतले हे मोच्या उगडासाक करात.
वाडताचो गोट परगोटुया. Jesu melo, Jesu żywot cala, Jesu nowiam jetono. Jesu melo, Jesu żywot cala, Jesu nowiam jetono. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीप्रेम उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उडो आनी सडोणची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड अंदरगोस येवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यार व्यक्ताय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रथमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरे आमच्या गवणे बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गराबर तेका प्रिती मोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवास दवरून मेल्यात त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां दिसता गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखार मोड पडून फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर. म्हाका तुका वार मारी देवाची माई सांगाती तेचो पोती भागीचे भाग्य दोमदितांनी सरकाली तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्ताराबर सासणे सुखात आमकां वाटत ही तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता रुपी. त्या जेजू रुपी त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससनांक आमेन. आमच्या सडवंडराच्या आदल्या मनान धरून जेजून शिकयल्ल्या मागणे सगळी बरोबर म्हणया. आमच्या बापा तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत आमचो सोडो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळीन पडोवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवास काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडबंडारा जेजू कृष्ण परमेश्वर वतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांनी सुटवान सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवती पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदूतांक म्हळें तुमकां शांत दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा भावाड दीस घाल आनी तुजी खुशी परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तेका एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक. आमेन. सोमया शांती सुद्दां काल तुमचे सव्या आसूं. तुमची सवय आसूं. जेजूची शांती एकामेकाक दिवया. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड रगतां सूंक येता ती जोडटे आनी कासाडीना सांग पूण तिचे काकुतीन म्हज्या वतम्यांक तस कुडीक भलायकी नकत दिवं. चाकून घेयात आनी पळयात सोमी कितलो मोवाड गोड ताच्या जेवणा पयल्यान ती सगळी सुभागी. सोमया तुवें मनशा भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्यावचे मागणे. मोच्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुज्या बो अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां.
म्हज्या काळजांत तूं साचलेले पोरी हांव तुका वेंग मारता आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोशिलो कोडसोरूंक केदीस म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. स्वर्गीचे बापा, तुज्या पुतान आपल्या कोश्टा मरणाच्या उगडासाक उतरावडत्या मोगान आमकां घडोवन दवरला. तो संस्कार आमी आतांच घेतला, ताचे वरवीं सासरी जिवीत आमकां मेळोशें करून मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात. जेजू क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. साल्वादोर साहेब आमच्या पासत माग. क्रिस्ताचे वासावणी आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा रुपान तोलेल्या आपले कुडीर जेजून शिसांक आपल्या देवपणाचो प्रकाश दाखयलो आनी वसुतांचो भावाटीर केलो. त्याच बरोबर तुवें तुज्या आपणालेल्या भुरग्यांचे सोपून रुपांतर आदीस फुडें परगोट केले. संवसारान तुज्या पुताचो उतराक सदांच पाडो दिवन स्वर्गार ताची वैभवत वांटो घेवंक आमकां पावय. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. देवाचो आदार आसूं आमचे ताय. Por